आमच्या देशान बरें कितें आसा तें सांगपाक शिकले ना आनी त्या खातीर अशा प्रकारचे हे लाळगोटे लोक तयार जावपाक लागले जेंकां आपल्या स्वभाशेचो आपल्या स्वदेशाचो अभिमान ना आणि त्या खातीर हिंदूंनी एकत्र येवपाचें म्हणजे दोतोरान जें सांगलें की अशा प्रकारचे उलोवपाचें धाडसपणाक जावचें ना इतल्या प्रकारचो हिंदूंची संघटीत आसपाची आवश्यकता आसा आणि ते जर येयले आसत जाल्यार आमचो देश फुडें वयतलो नाजाल्यार अशें जातलें की मागीर कितेंय केल्यार चलता म्हणून म्हणजे म्हाका लक्षात आसा की 4 वर्सां पयलीं जेन्ना तो अफजल गुरूक फाशी दिली गेली तेन्ना थंय JNU आसा JNU म्हणून मोठी युनिवर्सिटी दिल्लींतली ह्या JNU युनिवर्सिटीन न्ही सगळ्या भुरग्यांक टोटल सगळें फुकट कितलेशेच वर्सां PhD करता आनी कितें रिसर्च करता म्हणजे सगळे आमच्या सगळ्यांच्या टॅक्स पेयराच्या पयशांनी थंय ते भुरगे शिकता आनी त्या भुरग्यांनी कितें घोशणा दिली भारत तेरी बर्बादी हो अफजल गुरू अमर रहे अरे म्हणजे आमच्या देशान रावता आणि आमच्या देशाक भारत तेरी बर्बादी हो आणि तो अफजल गुरू जो अतिरेकी आसा त्या अतिरेक्याक तुम्ही अमर रहे म्हणटा अफजल गुरू अमर रहे हे उलोवपाचें धाडस कशें जावंक शकता तें जावंक शकता कारण आमी संघटीत ना तुम्ही पळय आता त्या विवा पोर्तुगालाचे जर तुम्ही पळयत न्ही फेसबुकार जर कोणी वेगळे उलयले आसत जाल्यार तेजेर कशें तुटोन पडटा ते आमी कोण तुटोन पडना आमी ओग्गी रावता आमी कशें आमी ओग्गे रावपाचे हिंदू मरे सहिष्णू हिंदूंनी काय करप ना हिंदू सहिष्णू आशिल्लो 1992 पर्यंत 6 डिसेंबर 1992 हो हिंदू धर्माचो वेगळो दीस आशिल्लो 6 डिसेंबर 1992 संपूर्ण देशभरांतल्यान हिंदू हो अयोध्येक गेल्लो म्हाका दिसता हांगासरले पैकी बरेच जाण गेल्ले आसतले आणि मोठ्या प्रमाणात त्या कारसेवकांनी वचून एका दिसा भितर तो थंय जो बाबरी ढाचा आशिल्लो राम मंदिराच्या जाग्यार तो उद्ध्वस्त करून उडयलो म्हाका हे आसा वेगळे दिशेक व्हरप म्हणजे डायवर्ट करप तांकां देशा डायवर्ट करप तांकां तेंच्या समाजा डायवर्ट करप अशा प्रकारचो एक षडयंत्र देशभर चल्लेलो आसा आणि गोंयान ते खूप मोठ्या प्रमाणात आसा म्हणजे गोंयान ड्रग्साचें वातावरण खूप मोठ्या प्रमाणात वाडटा हे आमकां सगळ्यांक कमी पेपराचेर वाचल्यानंतर कळटा त्या खातीर आयची आमची तरुण पिळगी हांगासरल्यान तेतून वयचे ना हेच्या खातीर आमी सगळ्यांनी जबाबदारी घेवपाची गरज आसा म्हणजे बारीक बारीक गजाली आसा आमच्या जर कॉलनीन आसत आमच्या आजूबाजूक जर अशा प्रकारचे कितें दिसलें आसत जाल्यार त्या तात्काळ थांबपा खातीर जी कितें हें करपाची आसा ती आमी सगळ्यांनी करप ही आवश्यकता आसा म्हणजे हांगा मोठ्या प्रमाणात माता भगिनी आसा माता भगिनी कडेन रिक्वेस्ट आसा की आमच्या तरुण पिढी हे अशा प्रकारच्या वायट व्यसना कडेन वयचे न्ही हेच्या खातीर थोडीशी आमी सगळ्यांनी काळजी घेवपी गरज आसा आमची तरुण पिढी खरें म्हणजे कांय वर्सां पयलीं अशें म्हणटाले की गोंय हो रोम ऑफ ईस्ट म्हणून आज गोंयान येद्या मोठ्या प्रमाणात आध्यात्मीक अधिष्ठान उबें जाल्लें आसा की गोंय ही परशुरामाची भूमी आसा गोंय ही प्रभू परशुरामान निर्माण केल्ली भूमी आसा आनी त्याच बरोबर गोवा ही कोकण काशी आसा आनी त्या खातीर देवदेवतांची भूमी आसा त्या खातीर तशा प्रकारच्या आध्यात्मीक हितून आमचे तरुण पिढी येवची आमचे नवीन येवचे जनरेशन येवचे हेच्या खातीर जे प्रयत्न संघटीत प्रयत्न आमकां सगळ्यांक करपाचे आवश्यकता Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.